काल गोविंद गावडे कॅबिनेटाच्यान किक आउट केलो आणि लोकांनी अक्षरशः सेलिब्रेशन केलें. हें सेलिब्रेशन इतकेंच लागून आशिल्लें की एका सत्तेचो माज चडलेलो, एका सत्या सारकी मस्तकाक मारलेली हेज्या. हेणें इतके त्रास केल्ले लोकांक. जे जे जाग्यार आमी वयताले, आमी भोंवताले, तर लोक सांगताले की तो आमकां आयज वळखना म्हणून. तेका थोडे जाणां सामके जे तेजी सामके जिवलक आशिल्ले ते तेन्ना तो जेन्ना एक आंदोलनाच्यान येतालो म्हणून तेका ते खूब बरें करताले, तेंकां आयज तो वळखुपाक कुस्तार जातालो. आयज जेन्ना आमी प्रियोळान भोंवताले तेन्ना लोकांनी आमकां सांगलें की हेणें कोणाक मातशें कोणें कितें सांगलें तेका जाल्यार सुद्दां आमकां ट्रान्सफर मारलें, आमच्या फॅमिलीक त्रास केल्या म्हणून. हे गोविंद गावडेक आतां इंट्रोस्पेक्ट करपाचो टायम येयल्लो आसा. आतां तेका खंय तर लोकांची याद जाली. काल काडटकीर तेजो स्टेटमेंट येयलो की चिड्डिल्ले माड्डिल्ले लोकांक लागून आवाज उठयलो म्हणून आपल्याक काडलो म्हणून. हे चिड्डिल्ले माड्डिल्ले लोकांक लागून हेणें केन्नाच आवाज उठोवना. हेज्या पयलीं बोमा गांवान जे लोकांक त्रास केले ते लोकांक लागून केन्नाच आवाज करूना. तांकां जाणटी बायलांक कुळे सारके पोलीस स्टेशनार व्हेले तेन्ना हो केन्नाच पावना, जावं एसेंब्लीन केन्ना आवाज उठोवना. सावयवेऱ्या प्रोजेक्ट येता व्हडले व्हडले, लोक रस्त्यार देंवले, थंय लोकांक हो त्रास करपा लागलो तेन्ना हो तेणें केन्नाच आवाज करूना. मागीर जे माड्डोळच्यो जायेकार आसा तेंचे जागे खावपाक येयले तेन्ना हेणें केन्ना आवाज करूना. आमच्या आमदारान आवाज केलो भितर एसेंब्लीन तेन्ना हो सपोर्टाक येवना. मागीर जे जे तो आयज आपूण असो आपल्याक एक हें केलो म्हणून दाखयता ते लोकांकूय कळपा जाय. कित्याक देवा कडेन तेंच्यांनी कितकेशे लोकांनी आयज मागणे मागलेले, आयज सांगणे घातलेले, ते देव तांकां खंय तरी पावल्लो आसा. सातेरी देवीचो जाग्याचेर तेणें हात घातलेलो, ईश्वर देवाच्या जाग्याचेर तेणें हात घातलेलो. ते लोकांक जे लोकांनी जे एक भावनेन थंय वयता ते लोकांक आयज देव पावल्लो आसा. ही खंय तरी लोकांची जीत आसा. आनी लोकांकूय सांगपाक सोदता हेणें जे जे करप्शन केलां ते सगळ्या फुड्यान आसा. आयज तेजे भितर आनी कोण आसा कितें आसा तें खबर ना आमकां. ते तेणें आतां ओपन करून दाखोवचें. ते ओपन करता जाल्यार आमी तेजे बरोबर रावता. आनी कितके जाणां पार्टनर जे पार्टनरशिपीन ते करता सगळें करप्शन, ते जर तो ओपनली सांगता एसेंब्लीन फ्लोरार जर मांडटा जाल्यार आमचो आमदार तेजे बरोबर रावतलो. आयज कला अकादमीची परिस्थिती पळयल्या. कलाकार सगळे आंदोलनां करताले, कलाकार सगळे रिक्वेस्ट करताले तेन्ना हेका कांयच पडलेलें नाशिल्लें. स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट तेजे कडेन आशिल्लें. स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान कितकेशेच भायले प्लेयर येवन आयज खेळटा. आयज प्लेयराचेर आमचे गोवन प्लेयर तेंचेर एक अन्याय जाता. हे प्लेयर भायले खेळटना हेच तांकां हांगा सगळे आधार कार्ड, रेशन कार्ड, वोटींग कार्ड करून दिता. गोवन करून तांकां हांगा स्कुलान एडमिशन दिवन ते तांकां थंय खेळयता. आनी गोवन प्लेयर म्हणून आनी आमचे गोंयकार प्लेयर आसा तेंचे पेरंट्स आमचे फुड्यान येताले आवाज करपाक कर म्हणून, पूण तांकां हो धमकितालो. हेजे भयानूच ते येनाशिल्ले. ते लोक जेन्ना जर हेज्या अगेन्स्ट आवाज केलो जाल्यार ताका कोणाचो डावट सुद्दां मारलो तांकां हांगच्यान पयस पयस काणकोण सारके जाग्यांचेर ट्रान्सफर मारले हेणें. ही कसली मस्ती आनी अहंकार तेजो जो मस्तकाक मारलेलो तो खंय तरी देंवोवपा जाय. लोकांनी आनी देवान हो देंवयल्लो आसा. आनी खंय ना खंय तरी आतां प्रत्येकाक एक शिटकावणी आसा. प्रत्येक जाणा जो माथ्यार बसतलो तांकां लोकूच जाग्यार हाडटले. कित्याक आमचे देव आजून जागृत आसा, आमचे राखणकार आजून जागृत आसा. हे सगळे जागृत राखणदार आसा ते आमकां खंय ना खंय तरी पळयता आनी तुमकांय पळयता, बारीक पळयता. कित्याक तुमी आयज जाग्यांचेर आनी देवांचेर सुद्दां पावल्ले आसा. हो सरकार जावन आसा तो जाग्यांचेर आनी देवांचेर पावल्लो आसा. आमचे जे जागेकार जे हेका रावताले, रानान रावताले, हेका रावताले, तेंच्या सगळ्यांचेर पावल्ले आसा. तुका जर इतके पडलेले आसा कितक्योश्यो तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे व्हिडिओ ओपन करीत जाल्यार कळटलें तुका. तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी रिटेनिंग वॉल आशिल्ल्यो, रस्ते आशिल्ले, ते 15-15 दिसांनी पडलेले आसा. तेजेर आवाज कर आयज. कित्याक पडले ते सांग. आवाज करतलो जाल्यार तेजेर आवाज कर. पोगो बील जर पास जाल्लें जाल्यार हे बारीक लोक आसा तांकां तेजो फायदो जाता आशिल्लो. सगळ्यांची जमनी आमच्या नांवार येताले, कोणाच्या नांवार खंयच्या भाटकारांच्या नांवार जमनी आसा ते तुका खबर आसा. आनी ह्यो जर जाल्ले जाल्यार आमच्या नांवार हेच्या नांवार येता आशिल्ले, आमच्या लोकांच्या नांवार ते जाता आशिल्ले. ते बारीक लोकांक लागून तूं उलयता मरे, ते उलय सारकें. लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील जे आमी घातलेलें आसा ते तुमचें सरकार आयज तो हितून डिस्कशनाक येना. ते डिस्कशनाक हाडपा लागून आवाज कर. आतां खंय तरी तुका टायम मेळ्ळो आसा, पळोवया कापस्तात पळय तुजी. तूं म्हणटा लोकांची कापस्तात म्हणून, ती कापस्तात पळोवया. कोणाचे हात कापतालो, हे कापतालो, ते सगळें तुका आतां बसोन चिंतचें पडटलें. टायम आसतलो तुका भरपूर. वच आनी चूक माग लोकांची. चूक माग, अक्षरशः चूक माग लोकांची. कित्याक लोकांक तुवें खूब त्रास केल्ले आसा. प्रियोळ मतदारसंघाचे जे लोकांक तुका मोठे आशेन निवडून दिल्लो ते लोकांक तुवें त्रास केल्ले आसा. आनी तुका आतां ते बारीक लोक याद जाता. हे केन्ना पयलीं याद जावंक जाय आशिल्लें. जेन्ना लोक रडटाले तेन्ना याद जावंक जाय आशिल्लें. सगळे आंदोलनां केली तेन्ना याद जावंक जाय आशिल्लें. जाणटी बायलांक त्रास जाताले तेन्ना तांकां जे
हात मोडले तेंचे, हे मोडले पळय ते व्हिडिओ, तेन्ना याद जावंक जाय आशिल्लें. तेन्ना तुका कांय पडलेलें नाशिल्लें, थंय तूं रेडीच नासलो उलोवपाक. आमी तुका एक दोनदा क्वेश्चन केल्ले तेन्नाय तूं रेडी नाशिल्लो उलोवपाक. हें खंय तरी तुवें विचार करपा जाय. आनी आतां इंट्रोस्पेक्ट कर, बसोन तुका भरपूर टायम आसा, तो बसोन तूं हें कर आनी लोकांची चूक माग पयलीं म्हणल्यार.